पण सरकारांतलो एक जबाबदार मंत्री आपलो मंत्रीपदाचो पावर, आपल्या मंत्र्याचो अधिकार जेन्ना वापरता आणि बायलेक सेक्शुअली एक्सप्लॉइट करता, ही जितली निंदा करपा सारखी गजाल आसा तितली निंदा सगळ्या गोंयकारांनी करतात आणि हे स्लो करून स्प्रेडूय जाल्ले आसा स्लोली. आणि म्हाका दिसता खंयचोच नागरीक जो धर्माच्या मार्गान वयता, जशें तेचे राष्ट्रीय अध्यक्षान पयर सांगला, तांचो राष्ट्रीय अध्यक्ष गोंयच्या लोकांक अधर्मा मार्गा वयल्यान धर्मा मार्गार हाडपाक प्रयत्न करतालो. त्या बीजेपीच्या राष्ट्रीय अध्यक्षाक सांगपाक सोदता की तुमचो एक कॅबिनेट मंत्री अधर्माच्या मार्ग वयल्यान बायलांचेर अत्याचार करता. आनीक हालींच हांव एक रेस्टॉरंटान गेल्लो, एक 15-20 दीस जाले, आनी सडनली म्हाका पळयतकर एक जबाबदार व्यक्ती म्हाजे कडेन आयलो आनी ताणें घडा करून मोबायल ओपन करून म्हाका कितलीशीच क्लिप्स दाखयली. तातूंत व्हिडिओ आशिल्ले, तातूंत टेलिफोनीक कन्वर्सेशन आशिल्लें, तातूंत व्हॉट्सअप चॅट्स आशिल्ले, आनी ती एक आनी दोन न्ही, 100रांनी. आनी तें पळयतकर इतली शॉकिंग आनी इतली हळशीक लज दिसपा सारकें हांवें तें पळोवपाचेंच हें केलें आनी एकदम म्हाका सारकें इट वॉज शॉकिंग रेव्हल्युशन. आनी त्या हितूंत एक मंत्री, त्या फोटोवा भितर मंत्री, त्या ऑडियो भितर मंत्री, त्या व्हिडिओ भितर मंत्री, आनी तो त्या पोजिशनार म्हणजे हांव दाखोवपाक शकना असली ती चित्रां, कॉम्प्रमायझींग पोजिशन. आनी ज्या तरेन तो भाशेचो वापर करता एका बायले कडेन, तें पळयलें जाल्यार तो आमदार सुद्दां जावपाच्या लायकीचो न्ही हें तें पळयतकर तिडक येता. हांवें तेडे मागलें तूं म्हाका क्लिप दिता काय म्हणून तो क्लिप दिवपाक अवॉयड करपाक लागलो. सो हांव तेजेर विचार करतालो हें कशें हें करप, कशें सहन करप काय म्हणून, कशें हें करप. त्या हितूंत ऑडियन्स अशी हें करता, ऑडियन्स आयकपा येतना की तो तेजे नंतर सेक्शुअली एक्सप्लॉयटेशन जातकर तो ती बायल आपला अधिकार मागपाक सोदता आनी तो तिका सांगता की आपूण मंत्री आसा, आपूण कितेंय करपाक शकता. तिका एबॉर्शन करपाक प्रवृत्त करता त्या ऑडियोनी. ती बायल रिफ्यूज करता त्या ऑडियोन. ते म्हाका आयकतकर आय एम लायक दिस इज समथींग सिरियस अँड कम वॉट मे आय विल नॉट कीप क्वायट. आणि हालींच परत आनीक 2 दिसांनी हांव असोच आनी खंय आसतना आनीक जबाबदार व्यक्ती येवन म्हाका तेच फोटोज, तेच व्हिडिओज आनी तो म्हणपाक लागलो तुमी विरोधी पक्ष करता कितें, हांगा मंत्री बायलांक एक्सप्लॉयट करतात सेक्शुअली आपले मंत्रीपदाचो वापर करून, आनी तुमी एक आवाजूय उखडना हेचेर. हांवें परत सांगलें ताका तूं म्हाजे कडेन ते क्लिप्स दी, हांव करता. पूण तोय थोडो दचकलो, कारण कायद्याची आसपाक शकता. हांवें म्हणलें ना, हांव हेजेर आवाज उठयतलो. तेजे नंतर हांवें तेजेर थोडें संशोधन केलें, त्या मंत्र्याच्या आसपासच्या लोकांक चर्चा केली, मंत्र्या कडल्यान हांवें चर्चा केली. तेजे नंतर तितूंतल्यान म्हाका आनीक शॉकिंग रिव्हल्युशन मेळ्ळें की ही गजाल ऑलरेडी मुख्यमंत्र्या कडेन पावली. मुख्यमंत्र्यान हे सगळे ऑडियोज आयकल्यात, मुख्यमंत्र्यान व्हिडिओ पळयला, मुख्यमंत्र्यान व्हॉट्सअप चॅट आयकला, मुख्यमंत्र्यान सगळे फोटोज पळयल्यात. आनी म्हाका अजाप दिसली नंतर की मुख्यमंत्र्याक जेन्ना एक मंत्र्याचेर असले साहित्य मुखार येता तेन्ना खंयचोय जबाबदार मंत्री असले कृत्य करून तरी पूण कंटिन्यू करता मंत्रिमंडळान, आनी मुख्यमंत्री कांयच करना. तेजे नंतर परत कळोन येता की मुख्यमंत्री स्वता आउट ऑफ वे वयता आनी ते एविडन्स जेजे कडेन आसात तेंचे कडेन सोदपाचो प्रयत्न करून ते डिस्ट्रॉय करपाचो प्रयत्न गोंयचो मुख्यमंत्री करता. म्हणजे मंत्री एक पाप करता आनी मुख्यमंत्री ते महापाप करता.
नॉर्मल खंयचोय मुख्यमंत्री जर आशिल्लो तो कितलोय वायट आसूं कितलोय करप्ट आसूं तो ह्या गोष्टी कडेन कॉम्प्रोमायज करनाशिल्लो. हेचे पयलीं आमी खुबशे करप्शनाच्यो गजाली एक्सपोज केल्यो बाकीच्यो गजाली एक्सपोज केल्यो पूण आयज म्हाका लज दिसता एक गोंयकार म्हणून ही गजाल उगड्यार हाडपाक. मनाक वायट दिसता मनाक दुखता की गोंयचो एक बेजबाबदार मंत्री आनी गोंयचो एक बेजबाबदार मुख्यमंत्री ह्या गजालीचेर प्रोटेक्ट करून ओगी रावता. एक गजाल गोंयचो मुख्यमंत्री आउट ऑफ वे वयता आनी ते एविडन्स डिस्ट्रॉय करपाचे आसते प्रयत्न करता आनी ते करता आसतना गोंयच्या पुलिसांकूय तो तेजो वापर करता. पुलिसांक यूज करपाचो प्रयत्न करता. पण आमी ओगी रावप कशें? इतलो अत्याचार गोंयच्या बायलांचेर जाता आसतना मुख्यमंत्री ताका सपोर्ट करता आसतना आनी कोणी जर मुख्यमंत्री आशिल्लो कितलोय वायट सुद्दां मुख्यमंत्री आशिल्लो त्या मंत्र्याक आपयता आशिल्लो सांगता आशिल्लो ह्यो गजाली आपल्याक तुजे पावल्ले आसा तुजो राजीनामा ताबडतोब दी म्हणून. ना जाल्यार ताका राजीनामा दिना जाल्यार ताका सॅक करता आशिल्लो. मुख्यमंत्र्यान दोन्ही गजाली केली ना तरी हांव मान जाता. पूण मुख्यमंत्र्यान आउट ऑफ वे वचोन ताका प्रोटेक्ट करप म्हाका दिसता गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक त्या मुख्यमंत्री म्हणपाक म्हाका लज दिसता. फाटीं ताणें स्टेटमेंट केले नॅशनली तेन्ना क्रिटिसायज जालो तेज्या त्या बेजबाबदार व्यक्तित्वा खातीर की आपूण एक बापूय म्हणून. पूण जेन्ना तूं मुख्यमंत्री तुजे कडेन जबाबदारी आसा की गोंयच्या बायलांक सुरक्षा दिवपाक गोंयच्या बायलांचेर अत्याचार आनी अन्याय करता ते तुजे नजरे मुखार येता तेन्ना तुवें एक तूं होम मिनिस्टर तूं एक बापूय गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री म्हणून तुजी जबाबदारी जाताली त्या मंत्र्याक त्या टायमार मंत्रिमंडळांतल्यान काडून उडोवपाचो न्हयतर प्रोटेक्ट करपाचो. आनी त्या खातीर हा मुख्यमंत्र्याच्या सामके कडक शब्दांत ह्या घडणुकेचे हांव निशेध करता. गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटी निशेध करता. आनी आमचे आयज महिला सगळे लिडर्स आयज आमचे मदीं हजर आसा. आता आमी मुख्यमंत्र्याक टायम दिवपाक सोदता. अजून काँग्रेस पक्ष ह्यो सदांच मॉरॅलिटी घेवन आमी काम केल्लें आसा. आमी थोडी नैतिकता दवरल्या. ह्या प्रकरणाक दोन परिवार इन्वॉल्व जाल्ले आसा. एक ती बायल आनी दुसरो मंत्र्याचो परिवार आसा. मंत्र्याच्या परिवाराचो कांयच गुन्यांव ना हितून. बायल भुरगीं आसतात त्याही बायलेचो हे आसा. पूण ती एक नैतिकता आमी लक्षांत घेवन त्या मंत्र्याचें नांव जाहीर आमी करना. त्या बायलेचेंच नांव आमी जाहीर करना. पूण आमी मुख्यमंत्र्या कडेन मागता मुख्यालया 15 दिसांक त्या मुख्यमंत्र्याक त्या मंत्र्याक तुवें ताबडतोब मंत्रिमंडळांतल्यान काडून उडोवचो. तुका एक थोडो टायम दिता. आमी थोडी डिसन्सी दवरतात. 19 तारखेक प्रायम मिनिस्टर येता गोंयांत. सो गोंयचो पंतप्रधानाचो प्रोग्राम 19 तारखेक आसा. त्याचे पयलीं हे कितें क्लियरन्स जी घाण आसा जो तुमचो राष्ट्रीय अध्यक्ष सांगून गेला की धर्माच्या मार्गान चलोवया म्हणून आनी गोंयच्या लोकांक तुमी ज्या अधर्मी आसा तेजे कोणाक तांकां धर्माच्या मार्गार हाडूंक सोदतात. हांव राष्ट्रीय अध्यक्ष JP नड्डाक सांगपाक सोदतां की तुमचे मंत्रिमंडळच अधर्माच्या मार्गान चलता. अधर्माच्या मार्गान वचोन ते अत्याचार करतात बायलांचेर. गोंयचे लोक अधर्मी न्ही. तुमचे मंत्री अधर्मी तुझे मुख्यमंत्री अधर्मी. ते अधर्मान तुम्ही राज्य करतात गोंयांत. तुमचो कसलोच अधिकार ना. तेन्ना JP नड्डा कडेन मागता की तुमच्या मंत्रिमंडळाक पयलीं धर्माच्या मार्गार हाडात आनी मागीर गोंयच्या लोकांक जे ऑलरेडी धर्माच्या मार्गार आसा तांकां तुमी अधर्मी म्हणा. तुमकां कसलोच अधिकार ना. सो मुख्यमंत्र्या कडेन मागता की प्रायम मिनिस्टर तुमचो बेटी पढाओ बेटी बचाओ म्हणटा. महिला सशक्तीकरण वुमन एम्पावरमेंटच्यो गजाली करतात. पळय तुमी लाखांनी रुपये म्हणून वुमन पार्लमेंट ऑर्गनायज केल्लें आसा. आनी जेन्ना तुमचो एक मंत्री बायलांचेर
अत्याचार करता, बायलांक एक्सप्लॉइट करता आणि तो मंत्री कंटिन्यू करता आणि तो ताका प्रमोट करता. म्हाका खबर आसा इन्फॉर्मेशन काडली तेन्ना, कारण हो मंत्री जो थोडो इल्लिगल वेवसायी ते गेलो आसा, त्या वेवसायांक मुख्यमंत्री पार्टनरय आसा हे थोडे कळा आणि तेंगेले हे जे इल्लिगल वेवसायांक जे जोडटात ती जोडी दोगूय शेअर करतात आणि कदाचित हेय कळटा की त्या मंत्र्या कडेन मुख्यमंत्र्याचे थोडे गूड आसात, ते दोगूय एकमेकाक प्रोटेक्ट करता, एकमेकाक सांबाळटात, म्हणून मुख्यमंत्री आउट ऑफ वे वचून त्या मंत्र्याक प्रोटेक्ट करतात. सो मुख्यमंत्र्याक मागता की पंतप्रधान जेन्ना गोंयांत येतलो तेन्ना ह्यो क्लिपी जर म्हाजे कडेन पावपाक शकता, हांव ते अपील करता. जेणी म्हाका ह्यो क्लिप्स दाखयले तुमकां जर दिवपाक हें करता, तुमी अवश्य त्यो म्हाका पोस्ट करच्यो. आमच्या ह्या माध्यमांतल्यान हांव तेंचे कडेन अपील करता की त्यो क्लिप्स म्हाका पोस्ट करच्यो ह्या एड्रेसाचेर काँग्रेस हावसाक. आनी त्यो क्लिप्स नक्कीच आमी सगळ्यांची नैतिकता आनी बाकी सगळे सांबाळून आमी ह्या मंत्र्याक एक्सपोज करपाक यूज करतले. थंय मागीर दया मायान दाखोवपाचें न्ही, कारण आमी टायम दिता तुमकां 15 दिसांचो. तो मुख्यमंत्री एक्सपोज जातलो कंप्लिटली आनी तितून भितर तो मंत्री एक्सपोज जातलो. तेचे पयलीं तुमी सॅक करात आनी कायदेशीर कारवाई ह्या मंत्र्याचेर करची. नाजाल्यार पंतप्रधानाक गोंयांत आयले त्या बरोबर पयलीं तुमचो मंत्री कसो बायलांचेर अत्याचार करता ते क्लिप्स ताका जर मेळत जाल्यार तो आनी एअरपोर्टा वयल्यान गोंयांत येवचो ना. एअरपोर्टा वयल्यान परत तो विमान घेवन परत दिल्ली वचत म्हणून भंय पडटलो. सो तेजी थोडी तरी मान राखात पंतप्रधान जेन्ना गोंयांत येता तेन्ना. आनी त्या खातीर तुमकां हांव वेळ दितां. नाव द बॉल इज इन द कोर्ट ऑफ गोवा's चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत. ओके, एनी क्वेश्चन्स इफ यू हॅव? एक स्टेटमेंट आमची मॅडम घेतली. Good noon to all of you. It's very shocking to learn from this now what our President Girish once said. Now, after listening to this, what is happening in the BJP government, how can our ladies feel safe? आज आमची जी गोंयांतली बायलां आसा ज्यांच्यावर इतले अत्याचार जाता, so many atrocities, so many rapes, so many minor kidnapping, so many murders that are taking place, how can we ladies feel safe when their own ministers are involved in the exploitation of women? आज म्हाका तेच्या बायलेची खरंच काकूत दिसता. What she must be going through, what the children must be going through, and what future they are going to face now. हो जो मिनिस्टर पळय आसा भाजप सरकारात, हो जर असो करता तर what can we expect from BJP government? And when chief minister himself is trying to protect that minister by trying to remove all the videos that are existing, this itself shows that he is hand in glove with it. I don't understand. Why is he scared? Why is it after knowing that this man is involved in such type of atrocities or rape or whatever it is, exploitation of women, he should have sacked him immediately after getting all the proofs. Why has he not done that? Today all my Mahila presidents from Marga, from Sandandre, our secretary from PCC, all of us condemned this act of that minister. What is wrong with this government, BJP government? Why they are doing like this? I appeal to the chief minister that this minister from his cabinet should be immediately sacked, because he has already created a fear in the minds of ladies in that particular constituency. I'm not going to name the constituency, I'm not going to name the minister also. But whatever that he is doing today, I know for a long time, with the money power, with the what do you call is सामके ताकदीन तो सगळ्या लोकांक भिवपाक सोदता. He is trying to scare the ladies there. Whenever, if you are not going to be on BJP side, we will take action against you. This is what he is saying, and he is threatening them. This reports we had earlier. Now there's another side of his
life has come in public, and this is really, really very shocking thing. When a minister himself is involved in exploitation of a woman, not only one woman, exploiting his wife also, okay, keeping her in darkness. What she is going to face in the future? What is her future? What is the future of the children? I again appeal to the Chief Minister that he should immediately sack that minister. I appeal to the Mahila as a woman. As a woman, I appeal to the Mahila Morcha of BJP also that they should all join hands as far as this respect of the ladies, of Goan ladies is concerned. They should all join hands. They should not consider to which political fabric they belong to. They should come together and demand the Chief Minister to sack that minister from his cabinet, from his ministry. If this is not done, then we will come on roads and will take very, very strict action. Because today, our ladies are not feeling safe in Goa. Thank you. Yes, Royla. I'm Architect Royla Fernandez, General Secretary in the Pradesh Congress Committee. आज a press conference सगळ्यांनी घेतला condemning this heinous crime. एक बायलेचेर बलात्कार करप is degrading the moral respect of that woman, and that too without her consent when you are married. This particular minister has gone ahead and actually killed the dignity of all the women of his constituency. And when we see, आम्ही पळयता की CMय इतून hand in gloves आसा, it shows that this government is here only to rape the land, the environment, and now even the women of Goa. कोणाकूच सोडूना. All this time we were fighting that they were destroying the state. Now it's come to light that they are destroying the women, the lives, the families. If the CM cannot protect the people, how can he say Biupachi garaz na? Time and again he stresses. He has instilled fear in every woman. In fact, I would like to bring to note that few years ago there was this website called Komal Jindal, and the Benauli Panchayat had proposed in the Gram Sabha to object and to get this removed. But coincidentally, there is a BJP punch in the Benauli Panchayat who objected to this proposal and said it would bring bad name. But instead of bringing bad name, it has put the entire state to shame. There were many panchayats who objected. It is this BJP government who provides assistance to such people, be it a Panch member who objected, be it this minister who is committing the crime. An appeal to all the women of the state of Goa. एकठांय जावया. आमचे महिला president Ma'am Beena Naikan सांगला, leave aside your party affiliations. This is not a time to think about parties. This is a time to think about us together as women. If we don't stand united, we will be wiped out. It's not for politics, but it's for our own dignity. We have to stand united. Come together and demand the CM of this state. Sack the minister and also start investigation and book him for his crime. Not just sack, but book him for his crime. Girish, are you scared about this minister? Because why you're taking 15 days, so long time, when you know that he's the culprit, so you should directly mention the name. No, why are you taking so? As I already mentioned to you, we always work with some moral values. थोडी नैतिकता आम्ही धरल्या. मुख्यमंत्र्याकडे मागला. मुख्यमंत्र्याकडे 15 दीस टाइम दिला. पंतप्रधानांनी गोंयांत येता. आणि याचा सगळो पुरावो जितलो जाय तो मुख्यमंत्र्याकडे आशिल्लो. मुख्यमंत्र्यान प्रयत्न केले दिसता. मंत्र्याचे नाव सांगपाक म्हाका 2 मिनटां पुरो. तरी आसतना आमी तांकां टायम दिलो. मंत्र्याक राजीनामा दिवपाचो म्हणटा, मंत्र्याचेर कारवाई जावपाक म्हणटा. महाराष्ट्रात असेच एक प्रकरण झाले, त्याचे नाव जेन्ना येयलें न्हय तेन्नाच ताका काडला. तेच्या पयलीं खूबशी चर्चा जाली, तेच्या परत ते काडूंक ना महाराष्ट्र सरकारच्या मुख्यमंत्र्याक.
ज्याचे नाव ज्यांना डिक्लेअर झाले त्यांनाच काढला. आणि दुसरं तुम्ही काय? जोपर्यंत नाव सांगा ना तोपर्यंत कसे योग्य टायमार योग्य कितें असं करपाचें ते सगळें जातलें. कारण ह्याच खातीर कोविड हें गेलो जो साठोगड आसा त्या खातीर जे आमचे 300 350 लोक मेल्यात तेजें कारण एक तें. सो तांकां लोकांक हाल करून मारल्यात. काल एक दामू नायकान प्रेस कॉन्फरन्स घेतली की गिरीश चोडणकर पुरावे नसताना आरोप करतात त्यांनी ते करचे नाही म्हणून. बीजेपीचे स्पोक्स पर्सन आणि त्यांनी काल हे घेतले. तेजें स्पश्ट दितलो हांव फक्त एकूच स्टेटमेंट करता. हांवें दामू नायकान पयशे घेता म्हणून सांगूंक नाशिल्लें. ना कारण त्यांनी सांगला नाही पुरावे नसताना तुम्ही आरोप करता. हांवें दामू नायकान पयशे घेता म्हणून सांगूंकूच ना. गिरीश तुवें आतां ते म्हटलां पळय न्ही नांव सिक्रेट दवरूंक शकता म्हणून तितूंतल्यान जातलें कितें की जे सरकारान मंत्री आसा एक बायल मंत्री सुद्दां सगळ्यांक लोक दुबावान पळयतले. ती जबाबदारी मुख्यमंत्र्याची आणि सगळे मंत्र्यांची. पण जेन्ना मुख्यमंत्री जाऊन न्ही ते जावन कारण मुख्यमंत्र्याक मुख्यमंत्र्यान पयलीं करपाचें. तो नॉर्थ का साऊथ मिनिस्टर ती जबाबदारी हांव सगळी जबाबदारी सध्या मुख्यमंत्र्याचेर दवरता. हांव ही सगळी जबाबदारी मुख्यमंत्र्याचेर सोडटा की मुख्यमंत्र्यान हेचो निर्णय घेवचो. मुख्यमंत्री जाणकार आसा. आमी म्हणटात ताका सद्बुद्धी येवची म्हणून. म्हाका दिसता तेन्नाच्यान ताका सद्बुद्धी चड येयल्ली आसा आनीक तितलो तो हुशार आसा. नाजाल्यार तो एविडन्स डिस्ट्रॉय करपाक ट्राय करपा नाशिल्लो. This is going since when? This is going since when? It come to my notice around 20 days, but I'm told that it was there in many people knew about this, including some of the media people also mentioned to me Have you about spoken to the this. victim? Pardon? Have you spoken to the victim? No. I've And not she had no spoken. intention to go to the cops See, to register. This when something wrong is happening, I don't think we should wait for that person to wait. If something wrong is done by a person in the highest position, the position of use. If you hear the audio, madam, you will also react No, the no, way I'm I'm reacting. not disputing that there is no evidence or she is talking. There is no case, but the thing is that option of going to the cops is always there with her. And that would be better. See, I will not go on the legal aspects of this matter. The important aspect is when the minister is misusing his power to abuse a woman or to exploit a woman. For me, that is more important. If he was an ordinary person, there may be happening so many, we don't know, you don't know. कितें घडला ते sometimes we सहमतीन know. जाल्ले आसत जाल्यार Hmm? कितें जे घडला पळय ते सहमतीन ते जाल्ले जर ऑडिओ जर आयकले तुवें आनी तेजो जो व्हिडिओ एक तेणे रिलीज केल्लो तो जर पळयलो जाल्यार तूं म्हाका प्रश्न करनासतना तुवें बीन इमिजिएटली फाटल्यान आमी protest पळोवंक केली. लागलो न्हू, म्हणून तुमकां विचारताले. प्रेस कॉन्फरन्स घेता ते विक्टिमाक कॉन्फिडन्सान घेऊन घेता ना, काय हांव विक्टिमा वळखना. जेन्ना हे डॉक्युमेंट दोन वेगळ्या मनशांनी म्हाजे मुखार हाडले म्हाज्यान रावपा जालना. कारण लोकांक दिसता की ओपोजिशन पार्टीन हे इश्यू रेज करचे. ती एक कंप्लेंट करची म्हणून तुम्ही प्रयत्न करताले. हांव फक्त कंप्लेंट जायना ताका अरेस्ट तुम्ही अप्रोच आणि तुमचे अप्रोच आणि किती आसा जेन्ना मुख्यमंत्र्या कडेन एविडन्स पावता मुख्यमंत्र्याक कळटा मुख्यमंत्री खून करता मुख्यमंत्र्या कडेन पावता मुख्यमंत्री रावतलो कंप्लेन कोणी करी सर. एक खून जातकर पुलीस वचून ते जो क्रायम आसा तो खून मेल्लो काय येवन तो कंप्लेन करपा ना न्ही खून जातकर. सो खुबश्यो गजाली हांवें तेंच सांगला तुमकां ज्यो केसीस रजिस्टर्ड जाल्यात अनरजिस्टर्ड केसीस खूब उरता त्या खातीर. आनी त्या खातीर बायलांच्या सशक्तीकरणा खातीर लोक सरकार खूब खर्च करता की बायलांनी मुखार येवचे आनी असले एट्रोसिटीचे फेस करच्यो. बिकॉज ऑफ अवर कम्युनिटी प्रेशर लॉट ऑफ अदर थिंग्स women are not coming forward. Girish sir, don't you think you are giving a time to destroy that evidence to that minister now? They cannot destroy the evidence because that evidence has reached on multiple mobiles, I believe. But you didn't Because get I saw it on 2 different mobiles. So where तुमचे प्रेस कॉन्फरन्सा उपरांत ते विक्टिमाच्या सेफ्टीचे कितें तुम्ही आता केस मुखार हाडली मुख्यमंत्र्याची जबाबदारी गोंयचे मुख्यमंत्री होम मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत आसा. So that's why I said the ball is in the court of the chief minister of Goa, Dr. Pramod Sawant. So सगळे हे जे तेजे आशिल्लें ते पब्लिकली तेजे मुखार हाडलां जे ऑलरेडी तेजे मुखार आशिल्लें. सो आतां ते कशें एक्ट करप प्रायम मिनिस्टर कितें सांगप जो नैतिकतेचेर आनीक धर्माचेर उलयतालो तो JP नड्डा
जो लोकांक आमचे अधर्मी म्हणटालो सो तेंचे मुखार सगळें आसा ताका So, BJP शिक्षण leadership- जावपाक जाय जाल्यार गुन्हो नोंद जावपाक जाय जोपर्यंत नोंद जायना तोपर्यंत ताका अरेस्ट जावची ना आनी तो जर नोंदच जायना जाल्यार ताका अरेस्ट कशी जातली आनी तुमी मागतात ताका अरेस्ट करचे म्हणून सगळ्यो गजाली सपोर्ट करूंक जाय भायले सगळ्यो गजाली ह्या बीजेपीच्या सरकारान एक दिसान काबार जायना नाजाल्यार फार्मराच्या आंदोलनाक 1.5 वर्स लागपा नाशिल्लें ओल्ड गोवा स्ट्रक्चर जो आसा काँग्रेस पक्षान 7 म्हयने पयलीं रेज करून प्रोटेस्ट स्टार्ट केल्लो तो तेन्नाय म्हणपाचो आशिल्लो म्हणलो ना ते लोकांक सो प्रत्येक गजाल ह्या सरकाराक इजिली कळना तांकां आयको येना तांकां दिसना कारण तांचे मुखार फक्त पयशेच आसात सो त्या खातीर ह्या सरकाराक जाग येवपा खातीर आमी 15 दीस दिल्ले आसात नाल्यार नांव जाहीर करतले आमचे सगळे जाहीर जातले मुख्यमंत्र्याकूय एक्सपोज करतले आमी हेजे मुखार मुख्यमंत्री अशें म्हणटात की तुमचे कडेन हे सगळे जे डॉक्युमेंट आहा ते खूप पयलीं पावले तुम्ही म्हणजे तुमचे कांय ऑफिस बेरर्सूच बीजेपी कडेन जे हाय लेवलाचे लिडर आहा तेंचे कडेन गेल्ले कॉम्प्रोमायज करपाक की त्या मंत्र्याक अशें अशें करपा लाय नाजाल्यार आमी हे भायर काडटले हें कितपत खरें त्या जानकारी त्यो तुका खबर आसल्यार आय थिंक बेटर यू कॅन एड्रेस इट हियर म्हाका तें खबर नाशिल्लें बट तुका तुमचे काय ऑफिस बेरर गेल्ले हें तरी खबर आहा म्हाका ऑफिस बेररान न्ही म्हाका ज्या मनशान मेळ्ळें तेणें जेन्ना दाखयलें तेन्ना हांवें थोडी इन्व्हेस्टिगेशन स्टार्ट केली मग तेजे नंतर कळ्ळें खुबशे हेजेर आशिल्ले म्हणजे कदाचित तुजे कडेन सुद्दां आशिल्ले आसतले Is the minister in question habitual offender? The chief minister has to announce and the chief minister has to answer because all investigating agencies are with him. So you are I don't know whether it's a South Goa or North Goa today. I said I will give that prerogative to the Honorable Chief Minister of Goa, Dr. Pramod Sawant. The ball is in the court of Dr. Pramod Sawant. So if he doesn't sack him within 15 days, so your line of action is that you are going to expose. Everything, madam, will happen. We have to expose it, and we have to expose it in such a way that the chief minister also will go, and that minister also will go. Now, chief minister has to decide either he save his chair or save his minister. मॅडम तुम्ही आता म्हटलं की आपल्याला त्याची बायलेची काकूट दिसता म्हणून एकूच बायल आसा काय तुम्ही त्या बायलेक आनी मेळ्ळे Yes, anything?